ह्या नव्या कृपेच्या दिसाची सुरवात आम्ही करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. हांवें म्हज्या देवाक रूप पळयलां तरी हांव जिवंत उरलां. उत्पत्ती 32:31. जेनेसीस चॅप्टर 32 वर्स 31. मोगाच्यान देव कितलो उदार, मोगाळ आनी दयाळ. आमकां बोपय सक्रामेंतांत जे मुखामळ पळोवंक फाव करता. तर त्या बोपय सक्रामेंतांत जेजूक आमी स्वागत करया. गावया तें गीत आराधनाचे नामान तुका म्हज्या रचना. मुखामळ पळोवंक प्रयत्न करा. हालेलुया. ताजें दर्शन घेया. हालेलुया. ताजो वसवाट तुमच्या जिवितांत भितर सरोन दी. हरी एक काळोख न पयसां दी. तुमची भिरांत, तुमची गांवजेणी, तुमचे आपाधैर्य, तुमची सोलवण्यो, तुमचे वायट सवयो, तुमचे निराशपण, तुमचे देदेसपरपण, तुमची मानसीक पिडा, हरी एक कुडीची पिडा सगळी तुमकां सणोसन दी.
देवाचे आशीर्वाद, देवाचे बेसांव, देवाची कृपा, देवाचे मोड, देवाची सकत, देवाचे हजरपण तुमकां आराम करून दी. हालेलुया. होडा ताळ्यान देवा घर गाणी उगलाव दिया. हालेलुया. हाले हालेलुया. हाले हालेलुया. हाले हालेलुया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. पवित्र पुस्तक मोगाचें आमी उक्त केलो तर थंयसर 32व्या वसरांत 20 आनी 7 वळीर आमी अशें वाचता. Genesis chapter 32 verse 27. जाकोबान देवाक म्हणे, जर तर म्हजेर तूं आशिर्वाद घाली नाय, हांव तुका वसोंक सोडचो ना. तुवें म्हजेर आशिर्वाद घाल्ल्या शिवाय हांव तुका वसोंक सोडचो ना. पळय मोगाच्यानो, जाकोब देवा लागींच झुजलो वा देव जाकोबा लागीं झुजलो हाचो अर्थ मोगाच्यानो, जाकोब देवा लागीं आर्दोस मागता, विनवणी करता, परतून मागता, म्हजेर आशिर्वाद घाल, ना जाल्यार हांव तुका वचोंक सोडिना. पळय मोगाच्यानो, आमी देवा लागीं मागता आसतना तितल्या व्हडा एका अत्रेगान आमी मागा जाय, तितल्या व्हडा एका ताणेन आमी मागा जाय, तितल्या एका व्हडा भुकेन आमी मागा जाय, तितल्या एका व्हडा उर्बेन आमी मागा जाय. उर्बेन मागोन, सर्गींची दारां बोडोवन आमी मागोन, वय परतून परतून देवा लागीं आमी येता आसतना देव खंडीत जावन आमकां दर्शन दिता. दैवी कलोरित्र मंदिरांत मोगाच्यानो हांगासर आराधन जाता आसतना त्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आमकां देवाचें स्वरूप पळोवंक मेळटा. मनीस जाल्लो स्वामी जेजू क्रिस्त ताच्या देवपणांत आनी मनशापणांत थंयसर हजर आसा. मोगाच्यानो भोव पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार आमी मागोवंक फावो त्या जाकोबा बरी, म्हजेर आशिर्वाद घाल्ल्या शिवाय हांव तुका वसोंक सोडचो ना. म्हणजे खंडीत जावन देव तुजेर आशिर्वाद घालतलो, तुका बरी भलायकी दितलो, तुका सुटका सोडून दितलो. देखून हें उतर तूं परतून परतून म्हजे उपरांत सांग, तूं म्हजेर आशिर्वाद घाल्ल्या शिवाय, तूं म्हजेर आशिर्वाद घाल्ल्या शिवाय हांव तुका वसोंक सोडचो ना. सोम्या जेजू, ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत तूं खरोच हजर आसाय. तूं म्हजेर आशिर्वाद घाल सोम्या, म्हजेर बेसांव घाल सोम्या, म्हजी पिडा गुण कर सोम्या, म्हज्या वेपार वैवाटाचेर, म्हज्या संपत्तीचेर, म्हज्या आस्ती बदिकाचेर, म्हज्या बेळ्याचेर, म्हज्या जाग्याचेर, म्हज्या घराचेर, म्हज्या शिकपाचेर, म्हज्या फुडाराचेर, म्हज्या येवजणेचेर तुजें आशिर्वाद घाल सोम्या. तुजें दर्शन म्हाका दी, तुजें मुखामळ पळोवंक म्हाका फावो कर. हालेलुया, होसान्ना, हालेलुया. म्हाका तूं काळजांत जावन मागता आसतना स्वामी जेजू तुका खंडी जावन इन्कार करचना. जाकोबाकी ताणें इन्कार करूं ना, जाकोबाचेर ताणें आशिर्वाद घालो आनी जाकोबाक देवाचें मुखामळ पळोवचें भाग फावो केलें. देखून जाकोब व्हडा संतोशान बरोवन मोगाच्यानो थंयसर तो आमकां 30 आनी 1 वळीर म्हणटा. जेनेसीस 32:31 32 30 आनी 1 वळ अशें म्हणटा, हांवें देवाक रूप पळयलां तरी हांव जिवंत उरलां. हांवें देवाक रूप पळयलां आनी हांव जिवंत उरलां. मोगाच्यानो तुमी म्हणा, भोव पवित्र सक्रामेंत पळया आनी म्हणा, हांवें सोम्याक रूप पळयलां, हांवें सोम्याक रूप पळयलां, हांवें देवाक रूप पळयलां, देवाक रूप तरी हांव जिवंत उरलां. देखून तरी हांव जिवंत उरलां. पेनियेल, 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 येल म्हळ्यार देव. मोगाच्यानो पेनी म्हळ्यार देव म्हाका रूप आपलें दर्शन दिता. वय तुमी उडास करी जय. मोगाच्यानो हागाराकी देवाचें दर्शन जालें, म्हणजे देवाचो दूत दृश्टी पडलेल्या वेळार त्या जाग्यार तिणें दिल्लें नांव जावन आसा एल रॉय. देव दर्शनाचो देव, देव म्हाका दर्शन दिता, ताचें रूप म्हाका दाखयता, म्हज्या कश्टांत आकांतांत तो म्हाका पावता, म्हाका उदकाची जर दिता म्हणून हागारान सांगलें. तर मोगाच्यानो हांगासर जाकोब म्हणटा, पेनियेल, देवाक हांवें रूप पळयलां. रूप पळोवचें भाग देवान म्हाका फावो केलां. त्या जाग्याक ताणें नांव दिलें पेनियेल. देवा तूं म्हाका तुजें दर्शन दिताय. सांगा, देवा तूं म्हजें दर्शन दिताय. देवा तूं म्हाका तुजें दर्शन दिताय. तुजी कृपा म्हाका दिताय. अर्घां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, जय जय तुका जेजू. मोगाच्यानो देव दर्शन दिता आसतना आमच्या जिवितांत येता आसतना कितें जाता मोगाच्यानो, आमी आयच्या वांजेलांत आमी वाचता, मातेवाच्या वांजेलांत 9व्या वसरांत थंयसर मोगाच्यानो जेजू लोकांच्या जिवितांत येता आसतना 9वा वसर 35वी बोळ आमी अशें वाचता. मॅथ्यू chapter 9 verse 35.
देवाच्या राज्याची बरी खबर ताणें पासारली आणि हर एक तराची पिडा शिडा गुण ताणें केली आणि सर शहरांनी आणि हळ्यांनी समी जेजू भोवलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. म्हज्या उपरांत सांगा देवाच्या राज्याची बरी खबर पासारीत आणि हर एक तराची पिडा शिडा गुण करीत सर शहरांनी आणि हळ्यांनी समी जेजू भोवलो. समियान जेजू तू म्हज्या जिवितांत ये, म्हज्या काळजांत तू ये, म्हज्या कुडींत असली पिडा गुण कर, म्हज्या कुटुंबाचेर आशीर्वाद घाल, म्हज्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्यांचेर, म्हज्या मोगाच्या हर एकल्यांचेर, सगळ्या संवसारार खंयसर असल्यार तांकां तूं गुण कर, तांकां तूं बरें कर, तांच्या गरजा प्रमाणे तांचेर आशीर्वाद घाल. देवसराच्या बंदडे तावन हर एकल्या सुटका दी. पळय मोगाच्या न्हू जेजू आज म्हाका तुका सुटका दिवंक आशेतात, आमचेर आशीर्वाद घालूंक आशेता. तर मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका म्हाका आपयत आसा. तर आमी जेजू सरशी येवया. जाकोबा बरी देवाक उलो मारया, देवाची मजत मारया. E38 पेज नंबर 130 130 130 E30 आणि 8 E38. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा, तुका आपयत आसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा, तुका आपयत आसा. कष्टांनी नश्टांक संपडल्यानो मतीची इसा भक्तेल्यानो. कष्टांत नष्टांक सांबाळल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. शांतीच्या बंदराक आपल्या गोपान तुमका तो आपयत आसा. शांतीच्या बंदरा आपल्या गोपान तुमका तो आपयत आसा. होय जेजू आपयत आसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू म्हाका आपयत आसा, तुका आपयत आसा. तो तुका आपयता. तूं व्हडा मोगान जेजूक आपय तुज्या जिवितांत. हागारान आपयले आनी देवान तिका दर्शन दिलें. एलरॉय जाकोबान आपयलें, ताका भिरांत दिसली, खावजेणी दिसली. एसाव कितें करतलो म्हजो भाव, म्हाका म्हज्या बैल्या भुरग्यांक लागा नाश करतलो की, जिवेशी मारतलो की. दिसल्यान लाबान म्हजो मावळो म्हज्या रागार तो खडखडता. लाबान येवन म्हाका आनी म्हज्या बैल्या भुरग्यांक नाश करीत की. शेजारचो लोक आमचे दुस्मान आमकां नाश करतात की. म्हजो म्हणलो कोण ना देवा, म्हजो म्हणलो कोण ना देवा. म्हणून देवा लागीं तो झुजलो झगडलो दुसऱ्या खंयच्याकिनी आशिर्वादा खातीर. म्हाका जेन्ना आमी झुजया झगडया देवाच्या आशिर्वादा खातीर, दुसऱ्यांक कांयच नाका. सांगा सोमिया म्हजेर आशिर्वाद घाल, सोमिया म्हाका आशिर्वाद घाल, सोमिया म्हाका परिवर्तन कर, सोमिया म्हाका रुपांतर कर, सोमिया म्हजें संरक्षण कर. म्हजें काम म्हजो जॉब कोणी थंयसर मागोन आसा. somebody is praying for the security of the job. Yes, your job will be secure. No one will be able to remove you from your job. वय तूं दुबय आसाय या कुवेट आसाय या बॉम्बे आसाय या पुणे आसाय या हैदराबाद आसाय, तूं मागोन आसाय तुजें काम येता म्हणून भियेताय. तूं भियेनाका, जेजू आसा तुज्या जिवितांत. आनी एकलो भियोन आसा ताजें बिझनेस पुडटा म्हणून जायते करोड ताणें इन्वेस्ट केल्यात. पूण भियेनाका बाबा, तुजें एकच एक रुपय नस जावचना. बेगीनच तुवें कितलो नसपक लाय ताचे की चड आशिर्वादां बेसांवान देव दितलो. थंयसर आसा एकलो भुरगो मागोन आसा, परिक्षेंत फेल जाला. वय बऱ्यांतलें बरें शिकप, तुवें ग्रॅज्युएशन करनासतना तुका ते बॅकलॉग्स जाल्यात. देव तुजी सलवणी गेलवणी जावन बदलतलो. आपय जेजूक तुज्या जिवितांत आपय. पदकाच्या कंकांत बुडोवन आसच्यांक बरवोस सांडून रडोन बसच्यांक. पदकाच्या खनकान
ओढोन आसच्या भरवोसो सांडून रडोन बसच्या विश्वास फांकून रक्षण दिवच्याक तुमकां तो आपयतसा विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुका तो आपयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा मोगाच्यान आमचो देव आमचो जेजू म्हाका तुका ताचे चडशें आपयता कित्याक तो आपयता म्हण आमी नियाळ करता आसतना मोगाच्यान एझेकिएल प्रवादीच्या बुकांत आमकां थंयसर वाचूंक मेळटा एझेकिएल प्रवादीच्या बुकांत थंयसर 30 आनी 6 अवस्वरान एझेकिएल चॅप्टर 36 आनी वर्स 33 30 आनी 6 अवस्वर वळ 30 आनी 3 सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा हांव तुमकां तुमच्या सगळ्या पातखांतली नितळ करतलो तेन्ना हांव शहरां परतून निवास्यांनी भरतलो आनी देसवाड जाल्ल्या जाग्यांचे पुनर्निर्माण करतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्यान गॉड वॉन्ट्स टू रिबिल्ड द टेंपल God wants to rebuild the temple. That's why God is inviting you, calling you to himself. The Lord opens his arms and welcomes you. Yes, that's why we have a special retreat from this July 17th to 20th, English special retreat, so that you can experience the Lord in a very special way and you can hear the word of God in English, your own language, also explained in English with simple words. And you will experience the anointing of the Holy Spirit. Before that, you will experience the deliverance from all the evil spirits and all demonic spirits. Even if there are any curses from the 14th generation of your ancestors, or there are any curses of your parents or the family, or your own sins or your own iniquities of the past, or anybody has done any black magic, sorcery, or any kind of evil against you, you will be set free of all that. You will be able to reconcile with people. Bogsung tuka sadhya jatale, bogsane diung tuka sadhya jatale. आणि बक्षाने जोड घेऊन तुका साध्य जातले आंतरिक बरी भलायकी मेळटली यू विल रिसीव द इनर हिलिंग इफ देर आर एनी इनर वुंड्स इफ देर आर एनी ब्रोकननेस इनसाइड द लॉर्ड विल रिबिल्ड युअर टेम्पल गॉड विल रिबिल्ड युअर कॉन्शियन्स God will rebuild your personality. God will rebuild you and strengthen you in your heart, in your mind, in your soul, and in your willpower. And in no way, you will get a new willpower by doing a residential retreat. Come on 17th, the Thursday, in the evening. Spend your time with the Lord. As Jacob was fighting with the Lord, he quarreled with the Lord for his blessings, nothing, not for anything else, only for his blessing, only for his grace. And the Lord will give you in abundance. देखून मोगाचें हें देवाचें उतर तुमी म्हणा सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा हांव तुमकां तुमच्या सगळ्या पातकांतली नितळ करतलो तेन्ना हांव शहरां परतून निवासांनी भरतलो देसवाड जाल्ल्या जाग्यांचे पुनर्निर्माण करतलो वय समयान जेजू हांव जावन आसा तुजें मंदिर पवित्र आत्म्याचें मंदिर संतसिम त्रिंदादीचें मंदिर म्हजें मंदिर हांवें भ्रश्ट केला हांवें अपवित्र केला हांवें नालिसाय केल्या हांवें खोटेपण आदारला समयान जेजू म्हज्या कुडीच्या विश्वांक वाट संवयो आयल्यात खोटेपणाची संवयो बोळ जाल्यात तूं पुनर्निर्माण कर समयान जेजू पडोन पडलेले म्हज्या कुडीचे विश्वे नव्यान तूं उबार नव्यान तुजी स्तुती करूंक म्हजे हात उबारूंक म्हाका तुजी कृपा दी व्हडा ताळ्यान तुका अर्घ आनी होगलाप दिवंक म्हाका तूं कृपा दी सगळ्या मुखार समुदायांत तुका महिमा दिवंक समाजेंत तुका साक्ष दिवंक म्हाका तूं फावो कर अर्घां तुका जेजू होगलाप तुका जेजू जय जय तुका जेजू वय मोगाचें न्हू जेजू म्हाका तुका आपयता बागला रावला राखोन आमकां स्वागत दिवच्याक सर्गी सुका तो म्हाका तुका नव्यान रचन करतना when he rebuilds his temple within us, yes, the Lord will anoint us with the Holy Spirit in an abundant way. बागलार राव
सुखा दैविक तासो मधुर ताळो आपले तो आपै तसा दैविक तासो मधुर ताळो आपले तो आपै तसा मनशा कुळासो रक्षक जेजू तुका आपय तसा तुका आपय तसा मनशा कुळासो रक्षक जेजू आमकां आपय तसा आपय तसा वय मोगाच्यान जेजू म्हाका तुका आपयता आमकां तुमकां आपयता आमकां समेस्तां ताच्या गोपांत आरावन धरता तो विशेष अनुभव आज तुमकां हर एकल्यांकी जावं दी म्हण भोवपय सक्रामेंता समोर मोगाच्यान हांव तुमच्या हर एकल्यांच्या वैयक्तीक विशेष आनी विशिश्ट गरजां बसत मागता आज जो कोण आमच्या मदें जन्म दिवस आचरसून आसात खंयसर आसल्यार तुमी दैवी कुलोरेती मंदिराचे सांदे जावन आसात यू आर मेंबर ऑफ द डिवायन फॅमिली वी आर ग्लॅड दॅट यू आर बॉर्न टुडे अँड वी प्रे फॉर युअर इंटेन्शन्स गॉड ब्लेस यू अबंडंटली थर्ड birthday of Aidan James D'Souza. Let us pray for his good upbringing and good health. Then many are giving thanks to God. Zaitinan Devakar Gani Hoklab Ditat Ronet and Sunita Mendonça, Juliet Mendonça Udyavara Tarpen. तशेंच विन्सेंट लोबो आनी कुटुंब तांच्या कुटुंबांत जायतीं आशिर्वादां आनी बेसांवां मेळ्ळेल्या पासत आवर लेडी ऑफ पर्पेच्युअल सकर नित्यादार साहेबिणीच्या मानाक लॉरेन्स पिंटो बळकुंजे My son has got a good proposal after many years of search and prayers. देवाकर गाणी होकलाप दिता विनी फ्रेड फुटाडो तशेंच मरियमाच्या मानाक मेल्विन कॅस्टेलिनो वालेन्सिया व्हड पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत संपूर्ण बरी भलायकी मेळ्ळेल्या पासत ताच्या पत्नीचेर भुरग्यांचेर देवान आशिर्वाद घाल्ल्या पासत गिल्बर्ट आनी डॉरिस पिरेरा सान लॉरेन्साच्या मानाक मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत देवाक जायती जाण अर्गांनी होकलाप दितात काळजाची सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत आनी तशेंच वय एंजिओप्लास्टी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत स्टंट घालचें बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत आनी तशेंच मानसीक पिडाचें वखद बऱ्या तरान जाता आतां जायती मानसीक पिडा दैवी कुलोरेती मंदिरांत रेतेर केल्या उपरांत उणें जाल्ल्या पासत पेंगटाची दूख आनी दंपराकोटीची दूख देवान निवारलेल्या पासत आर्थरायटीस पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत बरें काम मेळ्ळेल्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत बरी सैरीक जाल्ल्या पासत काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत पयशांची विलवरी करूंक साध्य जाल्ल्या पासत घर जागो विकून गेल्ल्या पासत आनी नवें फ्लॅट नवें घर जागो काणग्यूंक वेळार देवान फावो केल्ल्या पासत वय जागो कसलोच आसलो देवान आशिर्वाद घालो गव्हर्मेंट ऑफिशलान येवन गव्हर्मेंटानूच दोरो बांदून दिलो आनी घर कसलोचें देवान निवारलेल्या पासत वय घर नातल्या वेळार देवानच एक बरें भाड्याचें घर देवान फावो केल्ल्या पासत ती देवाक अर्गांनी होकलाप दितात तर मोगाच्यान आमी देवाक अर्गांनी होकलाप दिया अर्गांनी होकलाप तुका समिया जेजू अर्गांनी होकलाप तुका समिया जेजू आतां आमी मोगाच्यान विविध त्यासां पासत मागया मागों उलो दिला तेरेसा रेबेल्लो बऱ्या भलायके पासत तशेंच तेरेसा लेबेल्लोच्या विशेष दुसऱ्या सर त्यासां पासत मागोंक उलो दिला मारियो डिसोजा इस्रायल स्टेफन नासरेत इस्रायल ताका बरी भलायकी मेळच्या पासत आनी दैवीक प्रोटेक्शन संरक्षण ताका मेळच्या पासत वय नवें घर एक वेळार फावो जावचे खातीर सैरीक जावचे खातीर सबार जाणांनी म्हाका उलो दिला काजारी जिवितांत भुरग्यांचे देणे मेळचे पासत घोवा बैला मातशें आसलो मनस्ता पयस वचून वय वेळार तांणी एक वटच्या पासत कोर्टांत केस आसा घोवा बैलांची वय घोवा बैलांनी राज्य संधान जावच्या पासत वय कोर्टांत सँक्शन जाल्ले पयशे एकल्याक मेळोवंक आसात ते वेळार मेळच्या पासत वय तावन मेकळे जाली एक आवय आपल्या भुरग्याक आपणा सांगता हाडूंक आशेता त्या घोवान मत वेळार त्या भुरग्याक आवयच्या ताब्यांत दिवच्या पासत वय दोगांय घोव बायलां पियेतात आनी बरी जिणी जियेनात आनी बरी जिणी जियोन भुरग्यांक ही भावार्थान ल्हान व्हड करच्या खातीर एक सगळें कुटुंब देवातान पयस केलां मिसाक येना इगर्जेक येना कुमसार जायना त्या कुटुंबान परतून इगर्ज मातेक पवित्र सभेक फाटीं येवचें पासत बरी सैरीक जावचें पासत आनी तशेंच भुरग्यांचें देणें जावचें पासत जाग्यार घर बांदूंक सर केलां ते वेळार घराचें काम जावचें पासत ह्या वर्सा बरें बेडें जावचें पासत आनी बऱ्या विद्या संस्थांत MBBS करूंक BSc नर्सिंग करूंक इंजिनियरींग करूंक विविध मास्टर्स डिग्री करूंक PhD करूंक वय सगळे ऑपॉर्च्युनिटीज देवान फावो
करचे खातीर मागो उलो दिला आमी भक्तीपणान मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया ऐकमचे प्रार्थने सम्या आतां आमी मरण पावल्या समेस मालगाड्यां बसत मागया पुलकत्तील आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट तशेंच देवादीन लिल्ली मारता माडंत्यार विडा कार्पेंटर कॉसेस तावरो आनी जॅक्सन रेगो बचपे फॉन्ड रिमेंबरन्स ऑफ अनिल सेबॅस्टियन डिसोजा ऑन फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी सगळ्या आत्म्याचो उडास करता रेका डिसोजा मँगलोर DP फेर्नांडीस देवादीन DP फेर्नांडीस आनी एस्टेफान फेर्नांडीस पुलकत्तील आत्म्याचो उडास करता मारियो डिसोजा इस्रायल सजा गेल्या कुटुंबांतल्या समेस्तांचो उडास करता मारियो डिसोजा इस्रायल गोवा देवादीन मायकल कन्सेसांव सिरिल मोंतेरो आनी मेरी मोंतेरो सिसिलिया डिसोजा एमी सेरावो ऑन 12th डेथ एनिवर्सरी एलिझाबेथ डिकोस्टा सकड मरण पावल्या बसत मागया सासनाचो विशय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाशाचेर फांगो दी समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन मरण पावल्या सरलेल्या समेस भावार्थांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी दिंबेर बुडया मोगाच्या बोपोय सक्रामेंताचेर आमी दीस केल्या ह्या वेळार देवी कलोरित्र मंदिरांत वस्तेची रेतेर जावन आसा व्हडा संख्यान लोक रेतेरेक आयला तांचेर देवान विशेश आशिर्वाद घालच्या खातीर मागया समेस तांचेर आनी विशेश जावन ह्या पावसावरी कसलेच नश्ट जायना अशें आमी मागया जेजू आशिर्वाद घाल बेसांव घाल जेजू आमा समेस्ताचेर मनशा कुळासो रक्षक जेसू तुका आपयतासा तुका आपयतासा मनशा कुळासो रक्षक जेसू आमकां आपयतासा आमकां आपयतासा हांव मार्ता रोड्रिगस केरांत हांव आयल्या म्हजे तुमच्या मुखार 2 साक्षी दवरूंक हांव आशयतां एक म्हजो धाकटो पूत हॉटेल मॅनेजमेंट काम करनत आसलो शिकोनासलो तो कोडयाळ वेतालो शिकोवंक म्हणून बट तो इल्लो वायटाक सांपडलो कित्याक म्हळ्यार ते भुरगे ताचे सांगात आशिल्ले ताका आमाल पियोनान ते बलिजत आसतना मस्त कश्टाची परिस्थिती आयली भुरग्यांनी कोल्ड ड्रिंकान ते ताका आमाल पियोन घालून दिता आसतना आमकां कळनातलें मस्त तेंपान तो 1-2 वर्सां तान बारीक कश्टातलो म्हळ्यार म्हाका कळनातलें तें आमाल पियोन त्या कोल्ड ड्रिंकान घालून तो मस्त नाना रितीच्या वायटाक सांपडलो म्हाका खंयची वाट नातिली कित्याक म्हळ्यार म्हजो पोती सोरोन 3 वर्सां जाल्लीं तशें हांव ताच्या खातीर म्हाका कांय येनातलें हांवें सदांच हांगा मुलकी येवन मागचें आशिल्लें ह्या सक्रामेंताच्या आराधनांत पक्षी गेरे सगळ्यांनी वचून हांवें एकच मागचें आसलें जिसू तुजी खुशी आनी सकड हांव युवा जनांक वायट सवयेक बली जाल्ल्या भुरग्यां पसत हांव मागोवंक सुरू केलें मस्त जाल्यार जेजून म्हजो हात सोनासतना हर एका कश्ट आकाताच्या वेळार म्हाका राखलें आनी आज तो मस्त पुना आसुल्लो 2 वर्सां बरो करन तो थंयसर काम करना आतां तो बेंगलोराक 8 दीस जाले मस्त बरो भुरगो जावन आज देवा कारगां दिता हांव ताका बरी सवय ताची फाटी आयिल्ल्या खातीर आमचे जिसून ताका आपूण बरें केल्ल्या खातीर अर्गां तुका जेसू होगलाव तुका जेसू जय जय तुका जेसू हालेलुया एका आवयची दुकां देवान पसून व्हरती अजापां गेल्ल्या पसो देवाक अर्गां आनी होगलाव आनी एक साक्ष दिता हांव म्हजे किरांत आनी म्हजो भाव संपाचे म्हळ्यार सुळ्या लागीं तो इलेक्ट्रिशियन जावन आसलो तो इलेक्ट्रिशियनाचें काम करता आतां ह्या दिसांनी एक हप्त्या पयलीं मस्त कठीण पावस आयिल्लो त्या दाळा ताका कोणेंय फोन केलो आनी सांगलें आमच्या तें घरांत एक अवघड घडलां तुमी येवन तें समाकरीचें तसो फोन तो दवरलो आनी गेलो आनीक एक एल्युमिनियम निसान आशिल्ली तो कान गेलो आनी ते स्विच बंद कर तांच्या घरा तें खांब्यार कान्यांगे काम करूंक म्हूण गेल्लो तितल्या भितर कोणेंगे आनीकल्यान वचून तो स्विच घालन यो निसरीर चडलो वचून आपटालो सकयल रोड सायडीक तो पडलो मस्त भितर ती वाट कोणाक चुकूत नासलें की तो थंय पडला फोन केल्यार उखली नासलो मागीर एक कार त्या वाटेक येताना तो पडला थंय सुळ्याक एक हॉस्पिटलांत ताका घाल्लें 2 दीस मोतीर नासलो कांय नासलो
मागीर आमकां पुरो फोन येयलो अशें अशें म्हणून मागीर तेंच्या लोकांनी ताका सकड तें सुळ्या कित्याक जायना इतले 2 दीस जाले आनी कोमान दिता आसा कितें जावना म्हणून ताका कांगनाडी हाडलो मागीर आमी सगळ्यांनी मागण्याचो आदार मागलो सगळ्यां कडेन मागयले जाल्यार म्हज्या भावाक दिसून आपूण बरें करन आज बऱ्या स्थितीर तो मोत येवन बरो जावन आसा त्या खातीर हांव जेजू काळजता हांव अर्गां दिता अर्गां तुका जेसू होगळाव तुका जेसू जय जय तुका जेसू हालेलुया होसाना म्हज्या आकांताच्या वेळार हांवें देवाक उलो म्हजें नांव फ्रांसीस हांव किन्नीगोळी पिरगेचीचो एका म्हयन्या पयलें हांव दीस परते मागणे घरन रोड क्रॉस करतना एका वाहनान येवन म्हाका मारलें हांव दाव्या कुशीन मार जावन रोडार पडिल्लो आसतना ते अंगडीचे दोन तीन अंगडीचे आले ते पळोवन फाटी गेले थंयसर 2 तरणाटे शेजारचेत म्हाका तांणी कारार घाले आनी म्हाका आस्पत्रेक व्हेले त्या वेळार हांव मतीर नासलो एका वरा उपरांत म्हाका मत येयली ताज्या उपरांत त्या भुरगे म्हाका मळूंक आयले ते म्हणाले तुजी कांय चूक ना त्या गाडयेन तुका येवन मारले देखून हांवें तांकां सांगलें तुमकां मस्त थँक्स तुमी म्हाका सेव करूंक आयल्यात पूण अंगडीकार म्हाका येवनात ते पळोवन फाटी गेले देखून तांकां थँक्स म्हणलें आनी म्हाका बचाव केल्ल्या मोरया मायेक आनी जेजूचो काळजांतल्यान उपकार बाळगलो ताका पासत हांव काळजांत सर्गींच्या बापाचो अर्गां जेसू होगळाव जेसू जय जय जेसू हालेलुया होसाना ये 38 पेज 33 तुझ्या नावान आमी सांगाता मेळ्या संतस बरीत काळजांत तुका हसिता तुझे मरण जीवनपण आमी समारंभता सगळी जेवणान तुझ्या आमी भागेता सोम्या जेजू क्रिस्ता बऱ्या दोळ्या सुकून गेल्ल्यो शेळयो आमी तुज्यो हिंडान तुज्या आमकां राखून वर विघ्ना अनवारांतली आमकां निवार बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो आमच्या सम्या जेजू क्रिस्त ती भोव मोगाचे नांव आयच्या पहिल्या वाचपांत उत्पत्ती बुक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 32 वर्स 27 ऑनवर्ड्स 20 आनी 7 वळी तावन आमी वाचता जाकोब आपल्या बायल्या भुरग्यांक सांगता हाराना तावन ह्या बेतेल तावन पाटी येता आनी आतां आपल्या गांवाक आपल्या आवय बापायच्या घरा वयच्या पयलें थंयसर असल्या न्हंयच्या पलतडी बायले भुरग्यांक आनी आपल्या सेवकांक धरता आनी तो एकलोच पाटी उरता कित्याक पाटी उरता तो भियेला कित्याक तो ताचें घर सोडून धांवन वचोंक आपणाच्या काजाराच्या की पयलेंच कारण ताणें ताच्या भावा एसावाक मोस केल्लो फटयलें आपल्या बापायकी मोस केल्लो फटयलें पूण आतां हारानाक वचोन थंयसर बेतेलाक वचोन थंयसर रावल्या उपरांत देवान ताचेर आशिर्वाद घालो बेसांव घालें ताका ग्रेस्त केलो थंयसर ताणें ताच्या मावळ्याक आपल्या आवयच्या भावाक लाबानाकी मोस केलो फटयलें देखून आतां तो भियेला पाटी गेल्यार लाबान ताका जिवेशी मारूंक सोदता आनी ताच्या आस्तबदीक लुटूंक सोदता आनी न्हंयच्या त्या तडीर गेल्यार एसाव आनी ताचे सेवाक या ताचे शिपाई ताका लगाड काडूंक सोदतात तर कितें करचें म्हणून भियान आशिल्ल्या वेळार मोगाचें न्हू देवाचो दूत ताका दिश्टी पडटा ह्या देवा लागींच तो झुजता म्हणजे झुजता म्हळ्यार ह्या खंय हातरांनी झुजोन एकामेकाक नाश करच्या खातीर तें झुजनी बगार जाकोब झुजता देवाच्या आशिर्वादां खातीर आनी देव न्हयस
ताका दर्शन दिता, रूप रूप तो देवाक पळोवंक शकता. देव आशिर्वाद घालता. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, तूं देवा लागीं येताय, देव तुजेर आशिर्वाद घालता. केदो व्हडलो पातकी जाल्यार देव आमची बिरमो चिंता आनी आमकां तो बक्षिता. जाकोबाचेर आशिर्वाद घाल्लो, देव तुजेर आशिर्वाद घालता. हांगासर हरी एका शनवारा सकाळीं 9 वरां तावन 3 वरां पर्यंत एका दिसाची रेतीर आसता. सुखान आसतना त्या रेतीर वेळार हांवें पळयलां मोगाच्यान कितले जाण देवा तावन कितले पयस गेले. जाकोबाचे की चड पयस गेले लोक देवा लागीं येता आसतना देव तांकां हांगासर दर्शन दिता, दैवीक अनुभव दिता. तांची दोकां बसून काडटा. कितलीं जाणां रडोन हांगासर मागतात आनी देव तांकां बुजयता, आंतरीक बरी भलायकी दिता, तांकां सुटका सोडवण दिता आनी पवित्र आत्म्यान अभिशेक करता. तर मोगाच्यान ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी आमकांच समयाक समर्पण दिवया. जाकोबा बरी आमी देवा लागीं मागया, देवा तूं म्हजेर आशिर्वाद घाल. म्हज्या जिविताचो काळोख नपयस कर. तुज्या दैवीक सर्गींच्या उजवाडान म्हजें जिवीत प्रकाश भरीत कर. आनी तो खंडीत जावन करतालो. आमच्या जिविताचो काळोख, आमच्या जिविताचो अंधकार, आमचे खोटेपण नालिसाय आमी वळखून घेवया आनी सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां गेल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगेवन सदांच अवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थोया. मोगाळ बापा, पडलेलो संवसार तुज्या पुताच्या खालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयल्याय. तशेंच सासनाचें सूख भोगूंकी आमकां फावो कर. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वचप. तेच राती जाकोब उठलो आनी आपल्या दोगा बायलांक आनी दोगां सकारनींक आनी आपल्या 11 जाणां भुरग्यांक घेवन चापकोक न्हंय उतरलो. ताका ताणें पलतडी धाडली आनी तशेंच आपले सगळे धनदिरवे पलतडी पावयले आनी आपूण एकलोच फाटीं रावलो. तेन्ना कोण एकलो मनीस आयलो आनी उजवाडता पर्यंत ताचे कडेन ताणें लढाय केली. जाकोबाचे जैत व्हरूंक आपणाच्यान जायना तें पळोवन ताणें ताच्या पेंगटाक एक मार दिलो आनी ताच्या पेंगटाची कीळ सुकली. त्या मनशान म्हळें, आतां म्हाका वचूंक सोड, दीस उदेवन आयलो. पूण जाकोबान जाप दिली, तुवें म्हजेर आशिर्वाद घाल्या शिवाय हांव तुका वचोंक सोडचो ना. तुजें नांव कितें विचारलें त्या मनशान. जाकोब ताणें जाप दिली. त्या मनशान म्हळें, ह्या फुडें तुजें नांव जाकोब न्हय, बगार इस्रायल. कित्याक देवा लागीं आनी मनशा लागीं तूं झुजलाय आनी जैते वोन जालाय. जाकोबान ताका विचारलें, उपकार करून तुजें नांव कितें म्हूण सांग. पूण ताणें ताका फाटीं सवाल केलें, म्हजें नांव कित्याक विचारताय. उपरांत ताणें ताका आशिर्वाद दिलो. जाकोबान म्हळें, हांवें देवाक रूप पळयलां तरी हांव जिवंत उरलां. देखून ताणें त्या जाग्याक पेनियेल म्हूण नांव दवरलें. जाकोबान पेनुएल सोडून वेताना दीस वयर आयलो. आपल्या पेंगटाक लागून पांय कुंटीत तो चलतालो. येस पासत इस्रायलिता आज पर्यंत पेंगटाच्या संदा वयलें मांस खायनान, कित्याक त्या संदाचेर जाकोबाक मार घाल्लो. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक.
नितीवंतपणान चलोवन हांव तुजे मुखामोळ देखतलो सर्वेस्परा. नितीवंतपणान चलोवन हांव तुजे मुखामळ देखतलो सर्वेस्परा. काण दी सर्वेस्परा नितीवंतांच्या उल्याक चीत दिवन आयक हांव मारता ते बोब. उगड तुजे कान म्हजे विनवणेक म्हज्या वंटाचेर ना कसलेंच कपाट. नितीवंतपणान चलोवन हांव तुजे मुखामोळ देखतलो सर्वेस्परा. तुजे तावन येवं म्हज्या न्यायाचें तीर्प तुज्याच दोळ्या मुखार उक्ते जावं सतनीत. जाय जाल्यार म्हज्या काळजाची सोदना कर. रातीचे पर्यंत ताची तपासणी करून ये. सूक्ष्मयेन म्हजी परीक्षा कर. म्हजे थंय कितेंच वायट तुका मेळचें ना. नितीवंतपणान चलोवन तुजे मुखामोळ पळयतलो सर्वेस्परा. आपले हांव तुका उलो मारता. तूं म्हाका जाप दी देवा. म्हाका काण दी. म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. दाखय तुजी विचित्र कार्यां. दुस्मानांतावन पळोवन तुजो आसरो सोदतल्यांक तुज्या उजव्या हातान तूं सांबाळताय. नितीवंतपणान चलोवन हांव तुजे मुखामोळ पळयतलो सर्वेस्परा. तुज्या पकाट्याच्या सावळेन म्हाका लिपोवन दवर. हांव जाल्यार नितीवंतपणान चलोवन तुजे मुखामोळ देखतलो. हे दुर्गतींतलो उरतास तुजें दर्शन घेवन ददोशी जातलो. नितीवंतपणान चलोवन हांव तुजे मुखामोळ देखतलो सर्वेस्परा. बरो गवळे म्हणटा सोमी हांव म्हज्या बकऱ्यांक वळखता आनी तेय म्हाका वळखतात. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. सांत मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू आनी ताचे शिस भायर सरतना थोडे जण देंवसार लागल्या एक मोन्याक ताचे सरची हाण आयले. देंवसाराक ताणें धांवडयतच मोनो उलोवंक लागलो. लोक सगळो वीज जावन म्हणालो इस्रायलांत असलें केन्नाय पळोवंक मेळ्ळें ना. पूण फारिजेव म्हणूंक लागले देंवसाराच्या मुखेल्याच्या बोळान तो देंवसार धांवडयता. अशें जेजू जुदेवांच्या सिनगोगांनी शिकयत. देवाच्या राज्याची बरी खबर पसारीत. हर एक तराची पिडाशिडा गूण करीत सर सुवात्यांनी शहरांनी आनी हळ्यांनी भोंवतलो. लोकांचे जमे पळोवन ताचें काळीज कणवाळेन भरलें. कित्याक गवळी नातलेल्या बकऱ्यां बरी ते घुसपडोन भिजुडले. देखून जेजू आपल्या शिसां लागीं म्हणालो पिकावळ यथेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेच. देखून पिकाच्या धन्या लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा. सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाखाणी तुका क्रिस्ता. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्त थंय अधिक मोगाचें न्हू. जाकोब देवा लागींच झुजता. मोगाचें न्हू. जाकोब देवा लागीं कित्याक झुजता. देव जाकोबाक बदलूंक पळयता. जाकोब आपूण बदलोवंक तयार ना. जाकोब म्हळ्यार फडकिरो मोस करतलो दोगो दितलो म्हण अर्थ जावन आसा. पूण असल्या व्यक्तीक देव इस्रायल करूंक आशेतालो. देव आब्रामाक दिल्ले आशिर्वाद आब्रामा उपरांत इसाका मेळ्ळें तें. इसाका उपरांत जाकोबाक ताणें दिलां. तरी तें जाकोबान जोड घेतलें जाल्यार ताणें प्रामाणीकपणान विस्वासीपणान जियेसी. देखून आयच्या किर्तनाचें स्तोत्र म्हणटा हांव प्रामाणीकपणान चलोवन विस्वासीपणान चलोवन पवित्रपणान चलोवन हांव तुजें मुखामोळ देखतलो सर्वेस्परा. वय जाकोबाच्या वय पेंगटाकच थंयसर देवान खोट मारली. ताजे उपरांत ताका सारकें चलोवंक जालें ना. ताचो अन्य कर्ज जावन आसा. जाकोब सगळो बदल्लो. तो इस्रायल जालो. येल म्हळ्यार देव. इस्रायल म्हळ्यार देवाची परजा. देवाचो भुरगो जालो. आपले पयलेंचें जिवीतच ताणें संपूर्ण तरान बदलिलें. आनी त्या जाग्यार देवान ताका दर्शन दिलें. पेनियेल देवाक
ताणें रूप पळयलें, देवाचें आशिर्वाद ताणें जण गेलें. मोगाचें आमच्या जिवितांत देवा लागीं आयिल्ल्या वेळार देव आमचो कितलो मोग करता. जेजू पळय लोकांचे जमे पळोवन बिरमोतीन ताचें काळीज कोसळ्ळें आनी तांकां तांची सर पिडा गूण केली. तांचे थंय आसल्या सर देंवसरांक ताणें धांवडयलें. तरी मोगाचें थोडे जाण सांगूंक लागले देंवसराच्या मुखेलीच्या बळान तो देंवसार धांवडयता. पळय मोगाचें आजुनी जायते जण आसात ते भावार्थ दवरिनात, पातयेणी दवरनात, विस्वास दवरनात. ताच्या बदलाक भावार्था विरोध उलयतात, आमच्या मागण्याच्या मनशां विरोध उलयतात, रेतीर मंदिरा विरोध, इगर्ज मते विरोध उलयतात. पूण मोगाचें आमी भियोवचें नाका, कवचेंचें नाका. सुमी जेजू आमच्या सांगाता आसा, तो आमकां जैत खंडीत जावन लाभयतलो. आमेन. C37 page 110. सर्वसंचे मोगाळ बापा काणीक सावून तुका दिता म्हणून तुंगे दयाळ बापा घाल तूं तांचेर तुजें बेसान कितेंच ना आमचें ह्या संवसारांत आसा जर कितें तुवेंच दिल्लें भेटयता आमकां ह्या बलिदानांत तुवें दिल्ल्या सगळ्या देण्या सवें सर्व आमचें मोगाळ बापा काणीक जावन तुका दिता म्हणून तुंगे दयाळ बापा घाल तूं तांचेर तुजें बेसान. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें हेमिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सवा सवें सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आदारात सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या नांवाच्या मानाक आमी भेटयता त्या बलये वरवीं आमचे अंतस्करणां नितळ जावं आनी सर्गींचें सूख सोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो, तुमच्याय सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधरा आनी शासनाच्या देवा, आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो आसा तें सगळें तुवें रचलाय. वेळ काळ सगळें तुवें सुतरायल्याय. पूण मनशा तुज्या सारक्याचो रचलोय आनी अख्ख्या विचित्र संवसाराचो ताज्या हातांत अधिकार घालोय. दिसान दीस ताणें विजमितां तुजी वाखाणू तुज्या रचनेचो तुवें मनशाक कारभारी नेमलोय. देखून सर्ग आनी संवसारांनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दिता, तर तांचे बराबर आमी तुजें कीर्तन निरंतरी गायता. दळबाराचो सर्वेस्पर तूं. सगळी संवसार भरला तुज्या वैभवान. पूण सगळी तुका जय, पूण सगळी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक आदी समया जेजून आपल्या भोव पवित्र हाताने उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा तुका ताणें दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची. म्हज्या समया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातस ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत. पातकांचे मोगसाणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता. तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगटता. तुझ्या येण्या समया जेजू आम्ही बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रग सेवतले आमी समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. लियो आमच्या बापा साहेबाक, पिटर आमच्या गोळी बापाक आनी आम्हा समेजता तुज्या भुरग्यांक पवित्र सभेंत प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्ल्या समेजतांचो आमी उडास करता बापा. तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या हर एकल्याक तुज्या परजळीत मोकामाळाचे महिमा फावो कर. आम्हा समेजतांची दया कर म्हूण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत सुसेतीचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मभूत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुझे फर्नांडमेट्स ह्या स्विडीच्या त्या मारतेर सांता भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत दी आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजून शिकयल्ले परी आमी देवाचें राज्य आमचे मदें येजय. आमी समेजतांनी जेजूक खरो सोडवणदार म्हूण वळखजय म्हणून व्हडा भक्तीपणान आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्तकाय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभतान शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळें. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमच्या सुवासो माया मोगाचो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. पीस बी विथ यू. शांती तुमकां समाधान. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकोत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकोत कर.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. तुझे भितरेचे पण तुझ्या उदरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. मोगाळा जेजू तुम बोपोई सक्रमेंतांत खरोच हजर आसाय. म्हजेर तूं आशिर्वाद घाल. म्हज्या काळजांत तूं सदांच राव. जाकोबाक तुवें रुपांतर केलोय. ताका एक नवो व्यक्ती केलोय. तुजें रूप तुवें ताका दाखयलें. म्हाकाय तुज्या मुखामळ दाखय. म्हाकाय तूं बदल सम्या. म्हजी पिडा गूण कर सम्या. म्हाका सुटका दी सम्या. म्हाका वाट दाखय सम्या. हालेलुया. होसाना. हालेलुया. प्रार्थोया. सर्गींच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणात आमी वांटो घेतला तर ह्या पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेतल्या वरवीं तुजें जिवीत आमचे भितर अधिक आनी अधिक वाडो हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. भोव मोगाचे न्हू दैवी कलोरेत्र मंदिरात वस्तीचे रेते जावन आसा. विशेष जावन तुमच्या कुटुंबाच्या मागण्या वेळा दैवी कलोरेत्र मंदिराच्या सर त्या बसत मागा मोगाचे न्हू तुमच्या हर एकल्यांच्या गरजां बसत हांगासर हर एका दिसा विनवणी घाल मागून आसा. तुमकां वेळ मेळ्ळ्यार येया. सोमारा मंगळारा बुधवारा ब्रेस्तारा शुक्रारा सकाळीं 9:30 वरां तावन दनपरां 1 वरां पर्यंत विनवणेचे मागणे आसा. 12 वरार हांगासर मिसाचें बलिदान आसा हर एका दिसा दनपरां मोगाचे न्हू. आनी एक बरी खबर ह्या म्हयन्यांत 17 तारखे तावन 20 तारखे पर्यंत from 17th of July till the 20th केवल 3 दिसांची विशेष रितीन special 3 days residential retreat in English. So many people have come down from the Gulf countries or from the cities down to Mangalore around this place. Come to Divine Call Center and experience the divine blessings, experience the deliverance, experience the inner healing, and experience the transformation and anointing of the Holy Spirit. Thursday evening the retreat begins at 6 o'clock and on Sunday in the afternoon by 1 o'clock the retreat gets over. It's a golden opportunity to experience the Lord and see the face of God. God bless you all. वसोनयात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. F6 page 219. सम्या हावेता तुका अर्गां दिता तुजे मांव गाता माया मोगान हांव जियेता. उस्वार तुजो फांकय म्हजेर आता. स्वता वाटेन मेटा काडूंक वेता. सम्या हांव येता तुका अर्गां दिता तुजें नांव गाता
पुता सोवे अंकवार मरी आशीर्वाद आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन.